Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Leopard spotted in Kamuli area as locals fear for safety after missing calf. Camera traps installed. A leopard has been spotted in the Kamuli area, sparking concern among locals. After receiving reports, forest officials deployed camera traps in the area to monitor the situation. However, the elusive leopard is yet to be captured. Meanwhile, a calf has gone missing and locals fear it may have fallen victim to the predator. धांक सुमार आमच्या मिस्टर हांगासर सगळी गोरवां बांधिल्ली आनी मागीर आमी न्हिदली. सकाळी 5:30 उठून यो जाल्यार वासरू ना. म्हाका सांगपा लागलो वासरू ना आमचे. वाघान व्हेल्ले आसतले की तेज्या पयलीं बोवाळ चल्लेलो न्ही की वाघ आयला म्हणून. मागीर आमकां दुसरे दिसा कोणी तरी फोटो धाडलो 12:30 की वाघबिळान वाघ आसा म्हणून. आनी कोणी सांगलें की 11:30 ग्रावंडाचेर वासराचो आवाज येतालो आयकपाक म्हणून. मागीर हांवें देराच्या चेड्याक फोन केलो अशें म्हटलें आसा. तेणी साहेबाक घेवन येयलो पळयलो. मागीर येवन काल आतां कॅमेरा लायल्या पण आसा खूब जाणांक दिसता. तुमचे किने घेवन गेलो वासरू कसो येयलो कितें कळ्ळा? म्हणजे असं देतलो हे सगळें रान न्हय असं दिलं आसतलो. मे बी तो उदकाक बीन कित्याक आयला आसतलो. हे वाघ बी म्हणजे कितें पयलींसून आमी ल्हान आसतना आतां म्हाका लागीं 55 वर्सां जालीं. ते पयलीं आमी थंय शाळेंतसून वन भजनाक बी तशें वता भजन हें करपाक भुरगें. तेन्ना आमी पळयलेलें. म्हणजे आतां तें रान जालां न्हू सारकें पॅक जालां आतां. सहज ते म्हाका दिसता ते गांवचे ते शेड आहा तो तेंचे कितें ते कोंबे बी कापतात थंय. तितके ते एरियेक पयलीं वाघ येताले म्हणजे आतां हांगा दिसपाक ना. म्हणजे कोणाक सडनलीच खंय दिसता पण तो 2-3 दीस कांय दिसना. आतां एकाद्रे कितें तो येवंक शकता कित्याक आतां कुत्रे बी भरपूर आहात हांगा. आतां तुका दिसता गोरवां कुत्रे ते बारीक हेंकां तुका धरूंक शकता न्हू ते. आतां तेंचे हेले म्हणटात वासरू. आतां पेट्यांक बी वरासर तो आहांक शकता. तो वचपाची कांय गॅरंटी नसतली. हांगाच थंय आसतलो. थंय रान खूब आहा दाट. हांव गेल्लो फाटल्या दिसांनी थंय सकयला वाटेन थंय घर आहा भटाचें. त्या घरा कडेन गेल्लो तेन्ना थंय सगळें भरलेलें रान पॅक आहा थंय थंय दुकरां बी ते पयलीं वाघ बीळ म्हणून फामाद आणि हांगा वाघाची बीड बी आहा. वाघबिळूच म्हणटा म्हणजे वाघांचे सारखे डोंगरार आणि उदकाची सोय आहा थंय म्हणून ते कितें जाता व्हाळ व्हडलो आहा न्हू ते मदीं मदीं डीप आहा. ते आमी केन्ना आमचो शिगमो जाता तेन्ना आमी तहे वचा पयलीं वाड आसली तेन्ना ते मदीं उदक आसता. म्हणजे म्हाज्या हिशोबान तो उदक आहा थंय बी येवंक शकता तो. नितीक्षा गावकार, मनीषा जाधव and ओमकार देशप्रभू for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. The new Mapsa bus stand, which was meant to ease burden on the older one, has now become a dangerous hazard. The exit gate of the newly constructed bus stand is turning into a nightmare for commuters and vehicle drivers alike. Large cracks in the cement drain covers have created perilous pits, turning them into dangerous traps for vehicles. Buses and cars alike are falling into these traps, causing traffic jams, delays, and the real risk of accidents. The damage is not only creating chaos but is also posing a serious safety threat to everyone passing through this busy area. Local social workers are now urging the authorities to step in and resolve this issue before it leads to more accidents or further damage. हांगा कोणाचें लक्ष ना काय PWDचें ना लक्ष, म्युनिसिपालिटीचें लक्ष ना ना GDDC कदंबा KTC कित्याक लागून आमी सांगता की हांगा फूल बस स्टँडार ह्यो सगळ्यो बसी हांगार लागता आनी बसींचें पार्किंग घेता फक्त पयशे घेता. हांगा 2-3 गाडयो हाडच्या पयलीं पडलेल्यो आहा हांगा
कोणाचीच लक्ष ना. ताका लागून हांव मागता की हांगर जाता तितके बेगीन न्ही फातर घालून हांगर रिपेर करचो. देव बरें करूं. केन्नाच्यान आहे अशें एका 2-3 महिने जाले हेका हो असोच पडलेलो. पण सगळ्यांक खबर आहा, सगळी जी डिपार्टमेंटां कन्सर्न डिपार्टमेंटां PWD, म्युन्सिपालिटी, CTDC, मागीर कदंबा, हे सगळ्यांक खबर आहा. हांकां हेचे व्हिडिओ हांवें सगळ्यांक पावयल्ले आहा. पण आयज मेरेन कोणाकूच लक्ष ना. फक्त इलेक्शनाच्या टायमारूच हे फक्त येतले पळोवपाक की बाबा कोण पडलो काय कितें जाल्लें जाल्यार. ही आत्तां हांव गाडी घेवन येयलो, म्हाजी गोण्यान पडली गाडी. आतां आमच्या हांगार तेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी ड्रॉपाक सुद्दां येयल्यार आमची पार्किंग चालू केल्या. खंय तरी कॉर्पोरेट लॉबीक दिता हे पार्किंग आनी तांकां काळजीच ना लोकांची. आनी आयज हे पळय लोकांचो जीव धोक्यान पडलेलो आसा. कंप्लीट फेलियर जाला सरकार की आतां येदी व्हडली बस येता, वॉल्वो बसी येता, मल्टीपर्पज बसी येता, तितून लोक पॅसेंजर असतात, 40-50 पॅसेंजर असतात. तांचो जीव खंय तरी धोक्यान पडटा. टायर तुटलो, मोडून पडलो, बस ब्रेक डावन जाली. आतां म्हाजी हांगार ऑलमोस्ट टॅक्सी भितर पडलेली. त्या भावान म्हाका उलो मारलो. उलो मारतात हांवें सोमती भायर मारली. नाजाल्यार आयज म्हाजोय जीव धोक्यान आसलो, कस्टमरांचोय जीव धोक्यान आसलो. आनी हितून समज पडत जाल्यार फाल्यां आमकां कितें हानिकारीक जालें, आमच्या फाटल्यान आमच्या पोटाक लागून आमी टॅक्सी चलयता, आमच्या बायल भुरग्यांक लागून खंय तरी फाल्यां आमकां कितें जालें जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. खंय तरी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सदांच आमकां सतयता. आनी आयज ही पार्किंग सुद्दां इवन आमी ड्रॉपाक सुद्दां भितर येयले जाल्यार आमकां पे पार्किंग दिया म्हणटात. जाल्यार इतले सरकाराक टॅक्स येता, म्युन्सिपालिटीक टॅक्स येता, जाल्यार तो पयसो वयता तरी खंय. हांव सरकारा कडेन मागता हे पळोवन घेवचें, कित्याक बशी हितून पडपाची धोका आसा, टॅक्सी भितर पडपाची धोका आहा. ट्युरिस्टांकूय हे डिजिटल इंडिया मोदीची आमचे म्हणटा बरें विजन चालू केला तेणी, डिजिटल इंडिया, स्वच्छ भारत, खंय खूब तेज्यो स्किमी हे ते स्लोगन येता. मात म्हाका दिसना हे येदे व्हडले म्हापशान आतां हे म्हाका दिसता सेकेंड पणजे फाटल्यान सेकेंड आसा बस स्टँड. इतले बरें बांदला, इतलो पयसो मोडला, कोट्यांनी पयसो मोडला. आनी हांगार तुमी पळोवंक शकता की कशें व्हणें पडलें पळय ते, एकदम सेफ ना. हांगार ट्रॅव्हलिंग करतले जाल्यार सेफ ना. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन आनी की म्हापसा म्युन्सिपालिटी आहा तेजेर नेसेसरी एक्शन घेवचें आनी बेगिना रिपेर करचें, जाल्यार ट्युरिस्टांचो जीव धोक्यान आनी आमचोय जीव धोक्यान आसा. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Muzef Sheikh for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. And lastly, for the weather, Goa continues to experience cooler than usual nights and stable daytime temperatures as we head into the middle of the week. Here's a detailed weather breakdown. Both maximum and minimum temperatures remained below normal on Monday, with the South District recording a high of 33 degrees Celsius, a degree below average. In contrast, the North saw a slightly warmer day with highs about 2 degrees above normal. Nighttime temperatures were cold for both districts, nearly 3 degrees below normal. The North recorded lows around 20 degrees Celsius, while the South saw values ranging between 21 degrees Celsius and 22 degrees Celsius. The IMD's updated 5-day forecast predicts lows to remain below 21 degrees Celsius throughout the week, while daytime highs will stay stable at 33 degrees Celsius. On Wednesday, expect a chilly, foggy start with light winds that could intensify the morning chill. By noon, skies will clear and temperatures will rise to a moderate 33 degrees Celsius. As evening approaches, fog will return, bringing temperatures down to 21 degrees Celsius. Commuters should be cautious during foggy conditions, especially in areas with dense fog which may impact visibility. Drive safely and use fog lights when necessary. A light jacket might come in handy for the cooler morning hours. Weather very likely to remain dry for next 5 days. Mainly clear skies forecast for the upcoming week. Foggy conditions predicted for Wednesday morning and night. Maximum and minimum on Wednesday, 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. No alerts for boat owners near Goa coast. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.